मोगळा आयकुपेनो येवकार तुमकां आमच्या ह्या कार्यावळींत आनी FM रेनबो 105.4 मेगाहर्ट्ज हॅलो डॉक्टर ही कार्यावळ आसा आनी आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडियोंत आसा डॉक्टर स्नेहल. दोतोर तुमकां येवकार आमच्या स्टुडियोंत आनी म्हाका इतली खोस भोगता की रोखडेच आमचे फोन येवपाक सुरू जाल्ले आसा आनी आमचो आयचो विशय जावन आसा भुरग्यांच्या दांतांची काळजी आनी आमचो पयलोच कॉलर आसा. दोतोर आमी सोमतो कॉलराक घेवया लायनीर. हॅलो. हॅलो. हॅलो, या उलयात. या ना म्हजो प्रश्न आशिल्लो हां, कितलो कॉस्ट काय म्हणून कितें हें घालपाक पळयात. प्रायस कितलो ओके, तुमी खंय रावतात? असलो ना ओके, आनी ऑर्थोडॉन्टिस्टाचो. बिफोर दॅट हां, तूं नंबर सांगता पळय 8800 तशें जायना तें. यू हॅव टू सुसेगाद तरी सांगपा जाय न्ही. लोकां नंबर नोट करपा जाय न्ही तो. हय अंकल, पयलीं हांव तुमकां हें तुमी FM वाल्यांक कडेन उलयात. हांव तुमच्या प्रश्नाचें उत्तर पयलीं दितां. हांव डॉक्टर स्नेहल उलयतां. तुमी विचारलें म्हाका ब्रेसीस ट्रिटमेंटाक कितलो कॉस्ट जातलो. ओके, तें बरोबर. प्रत्येक डेंटिस्टाचो वेगळो वेगळो कॉस्ट आसतलो प्रत्येक एरिये प्रमाणे. सो तुमी तुमच्या खंयच्या एरियेन किंवा तुमचे कोण डेंटिस्ट आसा पळय तांचे कडेन ते इन्क्वायर करात, ते तुमकां चड बरें गायड करतलेत. हा. ओके, थँक्यू. प्रत्येकाचे इट डिपेंड्स ऑन द एरिया. एरिया एज वेल एज तुमचे केस कशी आसा, तुमकां कितलो टायम लागतलो, तुमकां कितें हें करतलो ताजेर डिपेंड आसा. ओके, तुमच्या डेंटिस्टाक तुमी मेळात आनी ते तुमकां गायड करतले सारके. ना हो तुजो डेंटिस्टाकच सांग न्ही मगो. न्ही पळय, म्हाजे प्रायस वेगळे आनी तुमी खंय तुमी असोळणाच्यान माड्डोळा येवचे ना न्ही? बरोबर. येवपा शकता. बरें हां, जाल्यार हय सवाय मेळ जाल्यार खंय येवपा जाता. येयात. हय, तर तुमचे जर अशे प्रश्न आसा जाल्यार म्हाका दिसता की तुमी थंय येवचें आनी विचार कित्याक प्रत्येक डेंटिस्टाचे आपआपले बसोवपाचे आनी तांकां कशें जाय. म्हणजे तुमी पयलीं म्हाका दिसता दोतोर की पयलीं तपासचें आसता आनी तपासल्या उपरांत ती पद्दत थारता की ताका कशें ट्रिटमेंट दिवचें आनी तशें ताका मुखार प्रायज आसता. FM रेनबो तुमी ट्यून इन केला आनी आमच्या सांगातान आसा डॉक्टर स्नेहल. दोतोर तुमकां येवकार आनी आयचो जो विशय जावन आसा भुरग्यांच्या दांतांची काळजी. तर पयलेच प्रश्न आशिल्ले आनी म्हाका दिसलें की पयलोच प्रश्न डायरेक्ट आमी घेवया कित्याक मागीर कितें जाता एकदां आमी उलोवपाक सुरवात केल्या उपरांत तें कन्वर्सेशनूय तुट्टा. आनी पूण बरो प्रश्न आशिल्लो. प्रत्येकाक आपआपले एक आसता विचारपाचें की कशें प्रायस आनी सदांच आमी दांत म्हटले किंवा आमचें कसलें आरोग्य म्हटलें की आमी पयले येता ते पयशांचेरूच कित्याक आमकां दिसता की पूण हांव कितें म्हणटा कितें पयशे खंय लागताच पूण आपलो जीव सदांच इम्पॉर्टंट आसता. आपल्या जिवाची काळजी घेवप तितलेंच इम्पॉर्टंट आनी मुखामळार एक सुंदर हांसो हो आमकां सगळ्यांक जाय आसता. आनी अशें म्हणटा ते की जेन्ना आमी हांसता तेन्ना 32 मसल्स आमच्यो एक्टिवेट जाता. ओके, चला तर दोतोर आमी आमच्या कार्यावळीक सुरवात करुया आनी हांव मागता तुमचे कडेन की तुमचें इंट्रोडक्शन थोडक्यात दिशात. नमस्कार. म्हजें नांव डॉक्टर स्नेहल प्रितेश नायक, पयलींचें स्नेहल श्रीकांत नायक. म्हजें स्कुलींग हें गाळाशिरे कवळे सरकारी प्राथमीक विद्यालय हांगा जालें. तशेंच स्कुलींग लोकमान्य टिळक विद्यालय तशेंच हायर सेकंडरी SS समितीस हायर सेकंडरी स्कूल कवळे हांगा जालें. सद्या म्हजें क्लिनीक माड्डोळा म्हाळशेच्या पांया कडेन 12 वर्सां जालीं हांव चलयतां. म्हणजे स्वताची प्रायवेट प्रॅक्टीस आसा. म्हजें डेंटिस्ट्रीचें शिक्षण म्हणजे हांव डेंटिस्ट्री गोवा डेंटल कॉलेज एंड हॉस्पिटल बांबोळे हांगा शिकलें आनी म्हजें हें 2011 वर्सान पुराय जालें. आनी आतां हांव सद्या गेलीं 12 वर्सां माड्डोळच्या सायडींतल्या लोकांचें किंवा इंडस्ट्रियल इस्टेटींतले व्हड धाकटे सगळे स्तराच्या लोकांचो कसलोच भेदभाव करनासतना तांकां क्वॉलिटी ट्रिटमेंट दीत आयिल्लें आसा आनी हाज्या फुडें दितलें हो म्हाजो उद्देश. वाव,
खूब बरें सांगलें दोतोर. आमचो आयचो विशय जावन आसा भुरग्यांच्या दांतांची काळजी. तर सुरवात करता आसतना भुरग्यांचे दांत म्हटले की हांव जाणा जावंक सोदता आनी आमचे आयकुपी बी की दांत केन्ना येता भुरग्याक. केन्ना केन्ना हांवें जशें आयकलां कितलें खरें खबर ना की दांत पोटांतल्यान सुद्दां म्हणजे भुरगें जेन्ना पोटान आसता तेन्ना सुद्दां येवं शकता. म्हणजे हें कितपत खरें आनी ताजेर मातसो उजवाड घालात. ओके. पळय पोटांतल्यान दांत येता पण ती रेर गोश्ट आनी तातूंत कांय भिवपाची गरज ना. अनलेस तो दांत सामकोच हालता म्हणजे डेंटिस्टा कडेन वचून डेंटिस्ट इवॅल्युएट करतलो आनी सांगतलो ओके काडपाक जाय जाल्यार काडचो पडटलो. बट इट्स मोस्टली दुदाचोच दांत आसता. सो ताका कांय वेगळें कांय करपाची गरज ना. मातशें मे बी नवीन आवयक मे बी मातसो फिडिंगाक त्रास जातलो ते बट डेंटिस्ट सारके तुमकां गायड करतले ताजें कितें करपाचें तें. आनी नॉर्मली दांत आमचे येतात दुदाचे दांत पयलीं 6 म्हयन्याचेर वयल्यान सुरवात जाता एवरेज म्हणजे फाटीं फुडें जावंक येता. ओके ते आनी 2.5 ते 3 वर्सां मेरेन सगळे दुदाचे दांत येता म्हणजे वयर 10 सकयल 10 अशे 20 दांत आमकां दुदाचे दांत आसता ते येतात. बरें तर दांत आसा एकदां आयले काय ना की ते दांतांनी घेवपाची काळजी खंयची. सगळ्यांत फर्स्ट काळजी म्हणजे दांत क्लीन दवरप. ब्रशींग 2 वेळा फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट वापरून 2 मिनटां. रातचें ब्रश करप सगळ्यांत इम्पॉर्टंट. आनी दुसरी गजाल फक्त ब्रशिंगूच केलें म्हणून जायना. आमी एवरी टायम कितें खातात कितें पिता ताजेरूय लक्ष दवरपाक जाय. तें तितलेंच इम्पॉर्टंट. तिसरी गोश्ट कंपल्सरिली एज अपॉयंटमेंट कसो आपले स्वताक आमी दिता तसो एवरी 6 मंथ्स डेंटिस्टा कडेन रुटीन डेंटल चॅकअपाक वचप. पूण दोतोर जशें तुमी म्हटलें न्हू म्हणजे दांत 2 वेळा ब्रश करप हें सगळें बरें आसा. पूण ल्हान भुरग्यांचो जेन्ना प्रश्न येता न्हू तेन्ना तेंच्यांनी कसले प्रकारचे ब्रश म्हणजे सामकोच ल्हान भुरगो म्हणजे 1 ते 2 वर्सां तेणें कितलो तेजो ब्रशाची सायज कितें आसची कशें अशें कितें आसा की अशें बदलता. आतां ऑलरेडी मार्केटान 0 to 2 इयर्स 2 to 5 इयर्स अशें सगळें अवेलेबल आसात. आतां आमकां चड खूब रिसर्च करचो पडना. दुकानान गेले फार्मसीन गेले सुपरमार्केटान गेले सगळे दोळ्यां कडेन तें दिसता. त्या प्रमाणे आपल्या भुरग्याची कितें एज आसा त्या प्रमाणे तुमी ब्रश चूज करपाक शकता. आनी आतां ब्रश हे सॉफ्टूच आसपाक जाय. प्लस टूथपेस्ट हाचेर म्हाका स्पेशली एक मेन्शन करपाक जाय. फ्लोरिडेटेड टूथपेस्टूच वापरप जी भुरग्यां खातीर आतां कमी फ्लोरायड म्हणजे 1000 ppm किंवा लेस दॅन 1000 ppm ऑलरेडी मॅन्युफॅक्चर जातात. खुबशे कंपनीज किंवा खुबशे फ्लोरायड बरें न्ही फ्लोरायड टॉक्सिसिटी जातली असो विचार करून फ्लोरायड फ्री टूथपेस्ट मार्केट करतात. बट म्हाजें सजेशन फ्लोरिडेटेड टूथपेस्टूच वापरपाची कित्याक ताजी दांतांक कीड लागपाच्या पासून वाचोवपाची तातूंत बरी क्वॉलिटीज आसता. शक्यतो धाकट्या भुरग्यांक म्हणजे 0 to 2 इयर्स मेरेन भुरग्यांक आमच्या तांदळाच्या दाण्या इतली टूथपेस्ट किंवा ताज्या पेक्षा व्हडल्या भुरग्याक मे बी चण्याच्या दाळीच्या सायजीची इतली टूथपेस्ट आनी ती पेरंट्सांनी सुपरवायज करपाक जाय. म्हणजे भुरगो ते म्हणजे खूब लावप ना म्हणजे हांवें सांगली त्या सायजा प्रमाणे तितली घेवप. भुरगो सारको घोट घेता सारकी चूळ भरता ते गिळना हाजी मातशी पेरंट्सांनी दक्षता घेवप. ऑल्सो मेक शुअर पेरंट्स ते सुपरवायज करता आनी ती टूथपेस्ट भुरग्यांच्या हाता कडेन दवरना. म्हणजे कितें जाता म्हणजे टेस्टी आसता गोड लागता सो परत भुरगो न्ही ती ब्रश म्हणजे हांव स्वताच्या घरान पळयता ताका लागून तुमकां सांगता भुरग्याक ताजें तें टेस्टाचें एट्रॅक्शन आसता सो परत ते दॅट इज डेंजरस. सो ब्रशींग जालें मातशी टूथपेस्ट भुरग्याच्या हात पावना तशें काडून दवरा. आनी ल्हान भुरग्यांचे म्हाका दिसता दोतोर शक्यतो पेरंट्सानूच म्हणजे आवय बापायन जे आसा तेंच्यांनीच जर तांकां लावन तेंचे वेवस्थीत ब्रश केले जाल्यार चड बरें ठरतलें. बरोबर. कित्याक तांकां उमेद आसता न्हू खूब पेस्ट घेवन लावचे. पण तुमी सांगले त्या प्रमाण ती काळजी घेवची म्हणजे जशें जशें वय आसा तशें तशें तांदळाची सायज चण्याची सायज म्हणजे वाडयत वचपाचें. आनी एक एटलिस्ट भुरगो 7 ते 8 वर्साचो जाय मेरेन पेरंट्सांनी भुरग्याक सुपरवायज करप. आनी हातूंत आनीक गोश्ट म्हाका एड करपाक जाय. शक्यतो पेरंटांनी न्ही भुरग्या बरोबर ब्रश करप म्हणजे तांकां तो भुरगे मातसो मोटिवेट जाता. एक तांचो बॉन्डिंगाचो टायम जाता सुपरविजनूय जाता एक ती हॅबिटूय बिल्ड जाता घरान.
ओके, हें करपाक जाता. गोश्ट खूब बरी. दीस वर्क्स. कळ्ळें म्हणजे भुरग्याकूय एक तो मागीर ओके मम्मी पप्पा बरोबर ब्रश करपाक जाय, म्हणजे तो एक तातूंत लायक दे लूक फॉरवर्ड टू इट. भुरग्यां म्हाका दिसता पेरंट्सांकूच चड काळजी आसता आपल्या भुरग्यांची आनी ती चड एक्सायटेड आसतात. आनी आमी ते दुदाचे दात जेन्ना भुरग्यांक येता तेन्ना घेवपाची खंयची काळजी आमकां सांगशात. आनी काही मिथ्स तेजे वयल्यान आमी आयकतात, म्हणजे पयलो दात आयलो आनी दुसरो दात आयलो, हाचे विशयी थोडे मातशे गजाली क्लियर करात. ओके, दुदाचे दात येवपाचे पयलींच्यानूच काळजी सुरवात जाता. म्हणजे जेन्ना पयलो दात येवपाचो आसता तेन्ना भुरग्याची म्हणजे हिरडे दुखता, भुरग्याक तो डिस्कम्फर्ट आसता किंवा ताका भुरग्याक खूब लाळ येता. सो भुरगो नकळत किंवा आपल्याक कम्फर्ट दिवपाक मातशे तोंडान हात घालता किंवा हाताक सायडीन कितें मेळटा तें तोंडान घालपाक सुरवात करता. सो आमी ती काळजी घेवपाक जाय ते ताजे हात बुरशे आसचे ना, बट खेळणी सायडींतले सरावंडिंग्स मातशे क्लीन दवरपाची. म्हणजे ताणें मागीर ते पोटान इन्फेक्शन जावपाचे बीन चान्सीस कमी जातात. मागीर पयलो दात आयलो तेन्नाच्यानूच दाताची काळजी घेवपाची सुरवात जातली. म्हणजे तेन्नाच ब्रशींग करपाचें सुरवात एटलिस्ट पयलीं बोटान आतां ते फिंगराक घालपाचें बीन खूब सिलिकॉन ब्रशीस बीन येता, ताणें ब्रश करपाक येता. ओके, तेन्ना जस्ट वलो गरम उदकान उदक तशें ब्रश करपाक येता. मागीर दुसरी काळजी म्हणटा तशी भुरग्याक मागीर जसो व्हड जाता दात म्हणजे जसो वर्साचो जाता तशें मागीर रातचो बाय चान्स तुमी बॉटल दिता जाल्यार ती बॉटल बंद करप. ओके, कपान ग्लासान उदक किंवा दूद पिवपाक किंवा कितें ज्युसीस ड्रिंक्स कितें दिता तातूंत पिवपाक तांकां प्रोत्साहन दिवप. कित्याक रातचे जर सपोज बोमान तुमी ताका दिता सो दातांक कीड लागपाचे चान्सीस खूब वाडटा. म्हणजे तोंडान ती साखर, दुदान ऑलरेडी साखर प्रेझेंट असतात, तरी खुबशे जाणां पेरंट्स जर एक्स्ट्रा साखर घालता ती तांणी घालपाची बंद करपाक जाय. दुदान ऑलरेडी साखर आसता तीच पुरो दातांक खूब कीड लागपाक रातचे तोंडान बोम उरलो जाल्यार. जेन्ना आमी भुरग्यांच्या तोंडान बोम घालता आनी तेन्ना दूद ते तशेंच साठून उरता, कित्याक भुरगो न्हिदता आनी तेन्ना तो बोम तसोच तोंडान उरल्या कारणान त्या चिवेंतल्यान जें दूद तेज्या तोंडान थंयच उरूं शकता आनी कीड लागपाची शक्यता. तेच भायर कांय भुरग्यांक आंगठोय चोखपाची संवय आसता न्हय दोतोर, सो ते कितपत सारकें? आमी कितें करतात तेंचे चोखता अशें म्हणून काडटात, पूण ताजेर मातशें थोडें पळया 2 ते 3 वर्सां मेरेन सुद्दां भुरगो जर आंगठो चोखता तातूंत कांय चुकीचें ना. म्हणजे ते आमी पोटांतल्यान तो आमचो रिफ्लेक्स, म्हणजे तो सेफ फील जावपाचो आमचो कोपिंग मेकॅनिझम. सो टील 3 वर्सां मेरेन भुरग्याक हडकप ना. म्हणजे हें करता आमी नाल्यार मस्ती तापयता तोंडान कितें हात तें करप ना. ते भुरगो आनी कितें दुसरी हॅबीट सुरू करपाक शकता टू कोप अप. सो तरी मागीर 3 वर्सां उपरांत सुद्दां जर ती हॅबीट चालू उरता जाल्यार ती मागीर ब्रेक करपाक जाय. मागीर इवन तुमकां डेंटिस्टूय हेल्प करतले, तुमचे पिडियाट्रिशियनूय हेल्प करपाक शकता. मागीर ताजो फुडें दात कशे येता, जबडो कसो वाडटा ताजेर ताजो खूब परिणाम जाता. ओके, आनी तुमी मिथ्सांचे बद्दल म्हटलेले. ओके, म्हाका अशे 1-2 लक्षान येतात. म्हणजे ती पयली म्हणजे हांवें अशें आयकलां की म्हणटा ओके दुदाचो दात ओके वयलो पयलीं आयलो जाल्यार मामाक अशें कितें तरी वायट अशें खुबशीं जाणां म्हणटा. बट तातूंत सायंटिफीक अशें कांय ना. ती जस्ट आमची एक समाजान आमी एक तो एक मीथ आमचो तो. सो तातूंत भिवपाची कांय गरज ना. इट्स अ नॉर्मल थिंग. दाताचो क्रम एक कसो प्रथा आसता आनी प्रत्येकाच्या मनाचे ते विचार आसता. सो तेजे वयल्यानूच पूण दात आमच्या जिवनान इतलो गरजेचो की आमी वाडदिवस सुद्दां भुरग्याचो करता पळय आमी दांतोळ्यो घालून करता, ताका आमी दांतोळ्यो म्हणटा आनी चिरमुल्यो बी घालतात आनीक तेजें करता. म्हणजे सांगपाचें की दातांची आमी काळजी घेवंक जाय भुरग्यांची. आनी दाताचे म्हाज्या हिशोबान पयलो जेन्ना भुरग्याक दात येता तेन्नाच तेणें दोतोराक दाखोवपाचें गरजेचें आसता. किंवा दात येवं किंवा ना येवं म्हाका दिसता ताका 1 वर्स जाल्या उपरांत दोतोरा कडेन व्हरचें आसता. तर हाचेर दोतोर तुमचें कितें म्हणणें की केन्ना व्हरचें आपल्या भुरग्याक अशें? पळयात पयलो दात आयलो 6, 7, 8 म्हयन्याचेर केन्ना येता तेन्ना व्हरप बेस्ट. म्हणजे तातूंत कितें जाता पळयात, त्रास जातकीर भुरग्याक डेंटिस्टा कडेन व्हरप किंवा एवरी 6 मंथ्सान व्हरपान फरक आसा. म्हणजे जशें वता एक तो त्या भुरग्याचो किंवा पेरंट्स आनी त्या डॉक्टराचो डेंटिस्टाचो एक रिलेशन तयार जाता. म्हणजे एक तो रेपो तयार जाता सो दॅट फुडें केन्नाय
म्हणजे भुरगोय कम्फर्टेबल जाता किंवा फुडें केन्नाय ट्रिटमेंट करपाची गरज पडली जाल्यार भुरग्याक ती एन्झायटी उरना, भंय उरना. ओके. आनी हातूंत आनीक पेरंटांचो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल आसा. म्हणजे आमी कितेंय जालें, ओके, तुमचे दांत किट्टले, ओके, किट्टले सांगता हो भंय, ओके, बरोबर आसा. पण तुमचो डेंटिस्ट दांत काडटलो, तुमकां डेंटिस्टा कडेन डॉक्टर तुमकां इंजेक्शन दितलो, हो भंय घालप ना. म्हणजे एक तो भुरग्याक मागीर भुरगो केन्ना तरी त्रास जातलो, भुरगो डेंटिस्टा कडेन येतलो, भुरग्याक दूख आसा, ताजोय प्रेशर आसा, ताजें टेन्शन आसा, प्लस त्या भायर दोतोर आपल्याक दुखयतलो, दोतोर आपलो दांत काडटलो, की तांकां कांय खबर नासता एक्झॅक्टली डेंटिस्ट कितें एक्झॅक्टली ट्रिटमेंट करतलो. तांचे कितें आमचे कडेन आयले की तो आवाज आसता, कंप्रेसराचो आवाज, एरोटराचो आवाज, सो हातूंत तें सगळें न्ही एडॉप करता. सो शक्यतो सगळे म्हाज्या पेरंट्सांक रिक्वेस्ट आसा की भुरग्यांक डेंटिस्टा बद्दल, फॉर दॅट मॅटर डॉक्टरा बद्दल किंवा कसल्याय गोश्टी बद्दल असो एक भंय घालचो न्ही. म्हणजे त्या फुडें तांच्या फुडल्या जशें व्हड जाता तशें तांच्या फुडल्या ग्रोथाचेर आनी फुडल्या लायफ मायलस्टोनांचेर ताजो परिणाम जावपाक जायना. आनी हें शक्य आसा जर तर एवरी 6 मंथ तुमी ताका डॉक्टरा कडेन व्हरता जाल्यार आनी रेगुलर रुटीन चॅकअप करता जाल्यार हें बरें पडटलें. येस. हातून आयिल्लो दोतोर तुमचो एक अनुभव आसा जाल्यार तुमी शेअर करशात. ओके. जस्ट 10-12-15 दीस अशें तशें जालें आसतलें. एक म्हाजी पेशंटूच न्ही, लायक 10-12 वर्सां जालीं जाता, म्हणजे स्टार्टिंगच्यान पळयता. ती आपल्या आईक घेवन आयली पयल्याच वेळा, आनी आईची वर्सां 73 इयर्स. कितें? 73. आनी म्हणजे अशें न्ही की ओल्ड पेशंट्स येताच, 80 वर्सांचे येता, 60 सगळे येता, बट ती डेंटिस्टा कडेन पयल्याच वेळा आयिल्ली. आनी ती जसो एक धाकटो भुरगो कसो लायक पयल्याच वेळा डेंटिस्टा कडेन आयलो, चेरार बसपाक भिता, म्हणजे तिका कांयच आयडिया नाशिल्ली डेंटिस्टा कडेन येवन कितें करतली. तिच्या मनान फक्त आशिल्लें आपलो हो दांत हालता, आपलो दांत दुखता, आपली डेंटिस्ट हो दांत काडटली. आनी म्हाका तिका समजोवपाकूच 20 मिनटां लागलीं की ना, आतां दुखता म्हणजे काडटलेच अशें हांव दांत ना, सो तुमी मातशें थंड रावा, शांत रावा. तांकां शांत करपाकूच तांकां 20 मिनटां गेलीं. म्हणजे हेंच जर ती पयलींच्यान येत आयिल्ली, तिका जर खबर आशिल्लें जाल्यार इतलो तिका तो भंय नाशिल्लो. आनी मागीर जसो ट्रिटमेंट जालो 15-20 मिनटांनी इतलेंच आशिल्लें. आपूण लायक खूब भिली, आपल्यान येवपाकूच, भंयान येवपाकूच आनी 2 म्हयने काडले, हें तिचें उत्तर आशिल्लें. सो म्हणून एवरी 6 मंथ्स वचप, चॅकअपाक वचप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. तातूंत आनीक ताजी एडवांटेज आसा. तुमी जर प्रत्येक 6-6 म्हयन्यांनी येतात, डेंटिस्टा कडेन तुमचें बरें रिलेशन जालें, सगळें जालें, प्लस तुमचे दांतूय कितें तरी बारीक आसतनाच दांतांचो कितें ट्रिटमेंट जावन वता, किंवा ते खूब मोठ्यार पडना. म्हणजे हातूंत मागीर ते फर्स्ट कॉलरान आमकां जसो कॉल केल्लो ते म्हणटाले म्हारग, म्हणजे एक्सपेन्सीव. पळय, जितलें कमी कॉम्प्लिकेटेड ट्रिटमेंट, जितलो सिंपल ट्रिटमेंट, तितलो कॉस्ट कमी. कळ्ळें. सो तुमी पयलीं जसो ट्रिटमेंट इनिशियल स्टेजीचेर जसो ट्रिटमेंट करून घेता, तुमकां त्रासूय खूब कमी जातले, कॉस्टूय खूब कमी पडटलो, आनी दांतूय खूब कमी वाट लागतलो. म्हणून हें फर्स्ट म्हणजे कॉस्ट इफेक्टीव चॅकअपाक येवप हें कॉस्ट इफेक्टीव. म्हणजे जस्ट तुमी एक मे बी कन्सल्टेशन फी, ऑर जर तुमी काही डेंटिस्ट मे बी सदांचे जाले म्हणटे मे बी तुमचे कन्सल्टेशन फी सुद्दां तुमकां माफ करपाक शकतले. ओके. सो दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. एवरी चॅकअप एवरी 6 मंथ्स. ना की दांत दुखलो तेन्नाच डेंटिस्टाची याद जाली, तेन्ना सगळें केलें, मागीर विसरले. आतां पळया, फॉर एग्जाम्पल आतां आमी गाडी घेता, ती चलय भर चलयना. अमके किलोमिटर जाले, अमको टायम जालो की ताका टायम टू टायम सर्विसिंगाक व्हरपाचें आसता, ना की ती मोडली की व्हरता. ओके. सेम हें दांतांच्या बाबतींत हेंच इम्प्लाय जाता. आतां तुमी मातशें म्हटलें दांत पडलो की येता आनी ती आयिल्ली बीन, ते प्रमाणे दांत पडपाची शक्यता म्हणजे सुरवातीच्या, म्हणजे आमी जर भुरग्यांचो प्रश्न घेता, म्हणजे आयचो आमचो विशय आसा भुरग्यांच्या दांताची काळजी, वो दुदाचो दांत आसा पळय तो कितलो टायम मेरेन उरता, किंवा जेन्ना ताका येता तो जे कितलो आसता, आनी तो पडल्यार एक फावट परतो येवपाक कितले चान्सीस आसा? पळया, फर्स्ट थिंग, दुदाचो दांत पडलो की सेकंड सायडीचो पर्मनंट, ते मागीर परत पडना. ओके. म्हणजे दुदाचे दांत आनी मागीर पर्मनंट, प्रायमरी आनी पर्मनंट टीथ. आनी दुसरी पडपाचो एक सिक्वेन्स आसा आनी टायम आसा, म्हणजे जो फाटी फुडें मातसो जावं येता, म्हणजे एवरेज आसता ती. म्हणजे पयलो दांत 6 वर्सांचेर मोस्टली सकले पडपाक सुरवात जाता, म्हणजे पयलीं हालता, म्हणजे लूज जावन पडटा. लूज जावन म्हणजे कशें, हळू हळू जसो
आतां आमचो दांत जालो, दुदाचो दांत जालो, ताजे सकयल न्ही हाडान त्या जाग्यार येवपाचो पर्मनंट दांत तयार जाता. ओके, तो जसो व्हड जाता ताकाय भायर येवपाचो ताकाय एक टायम लायन आसा. जसो तो टायम जालो की तो हळू वयर येता. तो जसो हळू वयर येता तशें ह्या दांताचे, दुदाच्या दांताचें मूळ आसता पळय तें हळू कमी जावपाक लागता, विरघळपाक लागता. आनी म्हणून तो दांत लूज जाता आनी जसो हो पडटा आनी जसो मागीर नवीन दांत त्या जाग्यार येता. ओके, आतां दुसरें हातून तुमी म्हटलेलें पळयात, एक 6 वर्सांचेर सुरवात जाली दांत पडपाची, ते 12 वर्सां मेरेन सगळे दुदाचे दांत पडटा. म्हणजे क्रमान सगळे बरोबर पडना, हळू म्हणजे पयलीं सकले दांत पडटले, फुडले वयले पडटले, मागीर सायडीतले दाडो, नवीन दांत, म्हणजे जसो तो सिक्वेन्स जाता त्या टायमार ते दांत पडटले. ओके, पण हांगसर एक इम्पॉर्टंट गजाल लक्षांत दवरपाक जाय पेरंट्सांनी. ओके, जेन्ना आमकां हे सगळे दुदाचे दांत तोंडान आसता पळयात तेन्ना सगळ्यात फर्स्ट आमकां एक 6 वर्सांचेर पर्मनंट दाड येता. ओके, त्या टायमार खंयचोच दांत पडना. ओके, सो खुबश्या पेरंट्सांक कितें दिसता, ओके ना हो तर दुदाचो दांत, ह्या टायमार खंयचो दांत पडूं नाशिल्लो, ना हो पर्मनंट दांत. हेंच जर रेगुलरली 6 मंथ्सांनी डेंटिस्टा कडेन तुमी चॅकअपाक वता, तुमी वेल इन्फॉर्म्ड आसतले. ओके, सारकें. हांगा 12-13 वर्सांचेर पेरंट्स येता भुरग्याक, हा डॉक्टर ताजी दाढी दुखता, आनी जेन्ना आमी सांगता अरे बाबा हो दुदाचो दांत न्ही, ताजो पर्मनंट दांत वाट लागलो, जस्ट ना डॉक्टर ह्या टायमार खंयचो दांत पडूच नाशिल्लो. एक्चुली दे आर्ग्यू विथ अस, ना तुमी ना म्हणजे इतलो म्हणजे पेरंट्सांक इतलो हें खबर नासता. ओके, हें व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक ती दाड दुसरी येवपाची ना. आतां ही दाड मरस लायफ टायम पर्यंत उरपाक जाय, आमचो पर्मनंट मोलर्स येता ती. ओके, आनी कितें विचार आणि हय, दांतांची फुडें विचारता आसतना कितें भुरग्यांक ते नवे दांत येता, मागीर दुदाचो दांत आमी केन्ना ती थोडी वेळार कितें जाता, ती कुसां आसता न्हू दांतांची, ती भितर शिरकून उरता, तांकां गम्सांक त्रास जाता. किंवां नवी भुरगीं जेन्ना येता तेन्ना तांकां दांताकूय खाज येता. सो ते कशें वळखप तेंचे त्रास, आनी ते कशें म्हणजे सगळें आपुणूच पडटा काय ती काडची पडटा. केन्ना केन्ना आमी अशेंय पळयल्या भुरग्यांक जेंचे दांत येताच वांकडे तिकडे. पळयात, केन्ना पळय दांत खूब किडिल्ले आसता, दुदाचे दांत खूब किडिल्ले आसता, तुटटा, तेनी केन्ना नॅचरल प्रोसेसान पडना. ओके, मागीर तेन्ना नवीन जो दांत येता ताजे फाटी येता, फुडें येता, वांकडो येता, तिरकस येता, तेन्ना मागीर ते फाटी फुडें क्रावडींग म्हणटा आमी ताका, किंवां फुडें सरता. सो तेन्ना ते दुदाचे दांत आसता ते काडचे पडटा टू मेक स्पेस. आनी हे खुबश्या फाटी तो ज्या स्पेसान इरप्ट जावपा जाय, त्या स्पेसान हे ब्लॉकेज आसता किंवां पडूं ना, तेन्ना हें जाता. ओके, मागीर ताका फुडें वचून मॉनिटर करून मागीर गरज पडल्यार मागीर ब्रेसीस ट्रिटमेंट किंवा बाकीचे आनी खुबशे ट्रिटमेंट करपाची गरज पडटा. कळ्ळें, म्हणजे सुरवातीकूच जर सारकी बरी काळजी घेतली जाल्यार. चडसो आमचो पेरंट्स ज्यो कंप्लेंट करता भुरग्यांच्यो, की ती भुरगीं खूब चॉकलेटी खातात आनी मागीर दांत किडटा, आनी भुरग्यांक तेंच आवडटा नेमकेंच चॉकलेट खावपाक. तर आमी डायरेक्ट मुद्द्यार येता की आहार कसो आसचो आनी चॉकलेटी खावच्यो कितें करचें, तातूंत खरेंच कॅविटीज ह्या विशयाचेर मातसो प्रश्न. चॉकलेट्स खातगीर कॅविटी जाता हे लायक आमी म्हाज्या ल्हानपणा पासून आमी आयकत आयिल्लें आसा, हें बरोबर. ओके, बट हांव हातूंत म्हणटा, एक चॉकलेट खाली कॅविटी जायना. दिसाक 10 चॉकलेटी खाल्यो जाल्यारूय कॅविटी जावपाचे चान्सीस खूब कमी आसा, जर तुमी एट अ टायम 10 चॉकलेटी खाल्यो आनी ब्रश केले किंवा चूळ भरली. चुकीचे प्रॉब्लम खंय सुरवात जाता, ओके एक तूं चॉकलेट एक 10 खातलो, मागीर थोड्या वेळान आनी कितें याद, परत चॉकलेटीची याद जाली आनी थोड्या वेळान खातलो, अशें त्यो दिसाक सकाळच्यान सांज मेरेन 10 चॉकलेट्स खातलो, दॅट इज डेंजरस. म्हणजे ती फ्रिक्वन्सी, म्हणजे जितले वेळा तोंडान ते गोड वता तितले वेळा तोंडान बॅक्टेरियांक ते ताजे पासून दांतांक कॅविटी करपाचे चान्सीस तितले आमी चड तांकां टायम हें दिता, दॅट इज डेंजरस. आनी तुमी म्हटलें चॉकलेट्स हांगा खूब दिसता भुरग्यांक, ओके आमी पेरंट्स दिता आतां बट पयलींचे आनी आतां खूब फरक आयला. आतां एनवायरमेंटूच तसो जाला. आतां फक्त चॉकलेटींच्या पुरते उरूना, आतां बाकीचे सगळे खाण, सगळे जे प्रोसेस्ड फूड, अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड, भुरग्यांक ताचो इतलो एक्सेस आसा तुमकां सांगू. इवन आतां ते पेरंट्सांचे सुद्दां तितले हातान ना. सो हांगा भुरग्यांनी कितें खावप ना हाचे पेक्षा
पेरंट्सांनी भुरग्यांक कितें खावप हें सांगप इम्पॉर्टंट आसा. कितें खावप म्हळ्यार येतलें आमचें नॉर्मल खाण जें आमी जेवतात. शीत धर, रायस, आमचें हुमण, नुस्तें, भाजी, चिकन, एग्स, दूद, फीश, पनीर, चीज, तातूंत नट्स आयले, सीड्स आयले, हें सगळें भुरग्यांक दिवपाक जाय इन अ बॅलन्स्ड वे. मागीर जर भुरग्याक जाय पडली जाल्यार मागीर ताका चॉकलेट दियात. आतां हें उलटें जालां. सकाळची सुरवात जंक फुडान जाता, म्हणजे ऑन डिमांड ऑफ किड्स. अशें न्ही की पेरंट्सांक तांकां दिवपाक जाय अशें न्ही. ऑन डिमांड ऑफ द किड्स. आनी आमी आतां ह्या जनरेशनाचे फुडें आमी आहात ऑलमोस्ट दे कंट्रोलर्स. भुरगीं कंट्रोल करता आमकां. सो पेरंट्सांनी लक्षांत दवरप की पयलीं हें भुरग्यांक सगळें पयलीं हें दियात, जें खावपाक जाय तें बॅलन्स्ड हेल्दी फूड दियात. मागीर चॉकलेट, स्वीट्स, पेस्ट्रीज, सॉफ्ट ड्रिंक हें सगळें ताजो मागीर विचार करपाक येता. पयलीं हें खायात मागीर हें. न्ही की पयलीं हें खाल्यार मागीर हें, तशें ना. आणि खाल्ल्या उपरांत शक्यतो आपणे दात जशें तुमी म्हटलें की वेवस्थीत घोट घेतलो आनी जाल्यार ते आपले दात क्लीन जाल्यार मागीर आनी कसलोच भंय ना. आणि अशें ना की आमी 10 वेळा खातली आनी 10 वेळा ब्रश करतली अशें प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना. सो जेवले उपरांत गोड दिलें तशें, म्हणजे दीसभर खावपाचें हें करप ना. कळ्ळें. तर दोतोर, म्हजो मुखार आनी एक प्रश्न आशिल्लो की जेन्ना आमी म्हणटा पळय भुरगीं कितें खाता, खुबशे चॉकलेटी खाता, दात किडटा, तर केन्ना केन्ना हें इतलें एक्स्ट्रीम लेवलाचेर जाता की दाताची कीड भितर पर्यंत पावता. तर भुरग्यांचो आमी रूट कॅनलिंग बी करपाक शकता काय? येस, भुरग्यांचो ऑफकोर्स आमी रूट कनाल करता. कित्याक रूट कनाल करताच आमी जेन्ना कीड भितर पावता. म्हणजे दाताचे 3 लेयर्स आसता. ओके, इनेमल, डेंटीन, पल्प. कॅविटी डायरेक्ट सुरवात पल्पांतल्यान जायना, इनेमलांतल्यान सुरवात जाता. इनेमल मागीर मातसो तो तेन्ना कांय करना, तो होल मातसो आनी चड भितर वता, डीप वता, डेंटिनान वता. तो पर्यंत सुद्दां भुरगो ओके आसता. जस्ट तांकां जेवण अटकतलें, काडटले, मातसो असो तसो डिस्कम्फर्ट आसतलें, स्वता कितें तरी मॅनेज करतले. जेन्ना ते खूब चड पेन जातलो, जेन्ना इन्फेक्शन जातलें किंवा ते नर्व मेरेन पावतले, पल्पा मेरेन पावतले, तेन्ना पेन मागीर चड जाता. तेन्ना मागीर डेंटिस्टा कडेन येवप जाता. आनी मागीर तेन्ना आमी मागीर सांगता ओके रूट कनाल करचो पडटलो. खुबशे पेरंट्स सरप्रायज जाता. धाकट्यांक आनी रूट कनाल किंवा हे दात पडपाचे आसा काही वर्सांनी, तांकां रूट कनाल करपाचो कित्याक? रूट कनाल म्हणजे तातूंत पेन कमी जालो, दुदाचो दात आतां फॉर एग्जाम्पल पेशंट एक धरा 6 वर्सांचो किंवा 5 वर्सांचो किंवा 4 वर्सांचो, ताजी ती 2.5-3 वर्सांचेर आयिल्ली दाड दुखपाक सुरवात जाली, ती इतली चड एक्स्ट्रीम जाली, ताका तो दुखपाक लागलो, स्वेलिंग आयलें, रूट कनालाक गेलो. ओके, आतां हो दात पडटलो 11 ते 12 वर्सांचेर. जो पर्यंत ही उरिल्ली मदीं जी वर्सां आसा, 8-9 वर्सां, तो पर्यंत हो दात तोंडान उरपाक जाय. तो दुखता आमी असो काडून उडोवपाक शकना आनी ताका तितलो टायम मेडिसिनूय दिवन दवरपाक शकना. मेडिसीन दितले तितलो पेन कमी जातलो, पूण हातून ताजी ती कॅविटी सारकी जावची ना. म्हणून हो ट्रिटमेंट रूट कनाल. सो भुरग्यांचो रूट कनाल ट्रिटमेंट आनी व्हडल्यांचो रूट कनालान थोडो फरक आसा. ओके, बेजीक प्रिंसिपल सेम आसले जाल्यार सुद्दां फरक आसा. कसो की जे आमी भुरग्यां मदीं दुदाच्या दातां मदीं जे फिलींग घालता पळयात रूट कनाल भितर फील करपाक, ते कॅल्शियम घालता. म्हणजे जेन्ना दात पडपाचो आसतलो, ताजी मुळां हळू हळू विरघळपाची आसतली, ताचे बरोबर ते कॅल्शियमूय विरघळटा आनी दात पडपाच्या टायमार पडटा. ओके, व्हडल्यांचें वेगळें आसता. ओके, म्हणून जेन्ना रूट कनाल करपाचें डेंटिस्ट तुमकां सांगता तेन्ना तो करून घेयात. पूण मागीर कितें जाता जर ट्रिटमेंट करना, ओके, तुमी म्हणटा ओके दुखपाचो थारलो न्ही मागीर पळोवया, पूण कितें जाता थोड्या तेंपान परत दुखपाचो सुरवात जातलीच. पण भुरगो न्ही, भुरग्याक खबर आसता ओके थंय आपल्याक दुखपाचें आसता. सो भुरगो न्ही ती त्या सायडींतल्यान खावपाचें न्ही अवॉयड करता किंवा सारकें चावपाचें न्ही, भुरग्याचें कॉम्प्रमायज जाता बिकॉज दुखता, ती होल आसता, कॅविटी आसता. सो हाजो न्ही सगळ्याच गोश्टींचेर परिणाम जावपाक सुरवात जाता. खावपाचें कॉम्प्रमायज जाता, 3-3, 4-4 म्हयन्यांनी भुरग्याक दुखपाक लागता, तो स्कुलान वचपाचें चुकता, पेरंट्सांक दुखता म्हणून पेरंट्सांक नायट पडटा, भुरग्यांक त्रास. हें सगळें आमकां टाळूं येता जर सारको आमी टायम टू टायम चॅकअपाक वता किंवा मागीर जेन्ना आमी गेलीं लास्ट कळूच ना, लास्ट आमी रूट कनालाक पर्यंत दात पावलो तेन्ना तो शक्यतो ट्रिटमेंट करून घेवप. तातूंत भुरग्याकूय खूब
त्रास कमी जाले, ओके मातसो कॉस्ट वाडटलो, तें सगळें ती वेगळी गजाल. दात पडपाचो ही वेगळी गजाल, पण दुदाचो दात आमी असोच इग्नोर करपाक शकना. पडपाचो आसा ही एक्सक्यूज न्ही ट्रिटमेंट ना करपाक. कळ्ळें. हें जालें दुदाचे दात सामकींच ल्हान भुरगीं. पूण भुरगीं मातशीं व्हडलीं जालीं की तीं खेळपाक वता, म्हणजे तीं स्पोर्ट्स खेळटा आनी ते टायमार कितें जाता की तेंचो दात खंय आपटता किंवा खंय तोंडाक मार बसता तेन्ना दातांचो कुडको वता. तेन्ना दोतोर शक्यतो म्हणजे तांकां दुखता पळय तेन्ना घेवपाची काळजी खंयची? ओके. मॅक्सिमम ज्या टायमार तो ट्रॉमा जाता किंवा आपटता आदळटा, आमी मॅक्सिमम त्या टायमार त्या भुरग्याक ब्लड येता, ब्लिडींग येता, कट पडटा, मॅक्सिमम आयस लावपाक शकता. सपोज फॉर एक्झाम्पल दात तुटून पडलो, आख्खो दात भायर आयलो, स्वता तो दात परत भितर घालपाची ट्राय करप ना. लागींच्या डेंटिस्टा कडेन वचप, ते हँडल करतले. बट आतां फॉर एक्झाम्पल दात मोडलो म्हटलें, ते वचून ट्रिटमेंट करून घेवप इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच सांडलें की मागीर तो आतां फॉर एक्झाम्पल 6-7 वर्सांचेर फुडलो दात येतलो, पर्मनंट दात येतलो. ओके. तो तुटिल्लो दात घेवन भुरग्याक मागीर तो कॉन्फिडन्सूय खूब लो जाता. प्लस ओवर पिरियड ऑफ टायम ताका इन्फेक्शन जावपाचे चान्सीस आसता. ते खुबशे पेरंट्स ते इग्नोर करता. ओके, कांय ना, जस्ट तुटता, दुखना न्ही अशें म्हणून. सो कितें दातांक कितें असो प्रॉब्लम जालो, तुमकां कितें वेगळें दिसता, इट्स ऑलवेज बेटर टू सी अ डेंटिस्ट. तेन्ना आपले कितें तर्क वितर्क लावन आपल्यान कितें तरी हांगा उपाय करून मागीर हँडल जायना म्हणटगीर डेंटिस्टा कडेन वचचे पेक्षा. दोतोर परत आमी उदळ विचारलेले त्या प्रश्नाक मुखार व्हरता की दात एकदां पडलो की तो परत तोच दात आमकां लावं शकता काय, हो प्रश्न आशिल्लो. पळयात, बाय ट्रॉमा म्हणजे दात आपटलो, पडलो, म्हणजे एजी प्रमाणे, ओके, ते सपोज पडलो, खेळटा पडलो, तो दात स्वता लावपाक शकना, ते डेंटिस्ट हँडल करतलो. सो तो दात शक्यतो कांयच ना जाल्यार क्लीन उदकान नाजाल्यार दुदान बेगीनान बेगीन डेंटिस्टा कडेन व्हरपाचो. सो डॉक्टर डिसायड करतलो. पूण खुबदां ते दात परत आमकां लावपाक मेळटा. मागीर ताका फुडलो प्रोसिजर आसा, हां, ते म्हणजे डेंटिस्ट मेळटा. मेळटा. ओके. बट हातूंत एक एड करपाक सोदता, जांकां गम प्रॉब्लम्स जाता, म्हणजे हे मोस्टली भुरग्यांक जायना, जाणट्यांक गम प्रॉब्लम्स जाता आनी जांकां टाटर जावन दाताचो सपोर्टूच लूज जावन दात पडटा, ते परत लावपाक मेळना. ओके. ट्रॉमान हेल्दी, नॅचरल हेल्दी दात जो ताका कांय तेन्नाच इजा जाल्ली आसता, तो परत आमकां यूज करपाक मेळटा. बट तुटलो दात जाल्यार सुद्दां पर डेंटिस्टा कडेन व्हरप, ताजो मातसो थोडे टेम्पररी पिरियडा खातीर सुद्दां आमकां यूज करपाक जाता. सो इमिजिएटली तो पीस कितें उरता तो डेंटिस्टा कडेन व्हरप. केन्ना केन्ना हालता मातसो दात, तो सुद्दां आमी न ओडटा जर थंयच्या थंयच दामून धरल्यार सुद्दां तो दसूं येता, अशें कितें आसा? आमी ओडपाक शकना, कित्याक दात तो ओडपाक खूब दुखतलो. ओके. सो भुरगीं हालोवन मागीर तो काडपाची आसता किंवा जीब लावन दुखलो. दुदाचो दात पडपाचो आसता तेन्ना. कळ्ळें, ओके. कळ्ळें. ते लायक मोस्टली इवन आमी खुबशे हेका सांगता की ना, म्हणजे भुरगो थोडे भुरगे कितें करता, 2 टायप आसता. ओके, तो हालता म्हणून त्या वटेन खायना किंवा ताका बाबू करून दवरता. अदरवायज थोडी आसता की तुमी म्हणटा तशी आपले आपूण हालोवन हे करपाचे, त्या कॅटेगरींतली थोडी भुरगीं आसता. सो इट डिपेंड्स. दुदाचो दात पडटलो तेन्ना पडटलो. बट जर पडच ना जाल्यार आमी डेंटिस्ट आसा, आमचे कडेन हाडून आमी लायक इवॅल्युएट करतली. ओके, अजून थोडे दीस रावपाक जाय, काडपाक जाय, ते आमी डिसायड करतली आनी आमी ताजी आमचो कॉल, डेंटिस्टांचो कॉल. हय. पूण आमी पळय अजुनूय हांव सुद्दां म्हणटा, म्हणजे आमी ल्हान आसतना आमचे दात पळय काय बरे आशिल्ले अशें म्हणटा, आमी बरे दिसताले आनी आतां पळय आमचे कशे आयल्या तर तेजेर मातशें दोतोर तुमी सांगशात. पळयात, ल्हान आसतनाचे दात बरे बारीक सुंदर म्हणजे धवे फुल्ल आसता, देन आमचे सेकंड सेट ऑफ टीथ. सारकें. आणि पळय जेन्ना पडपाक सुरवात जाता, म्हणजे एक 6 वर्सांचेर पडपाक सुरवात जाता, तेन्ना 2 गोश्टी जाता. दात पडटा, नवीन दात येता, तशें आमचे न्ही जबड्याची, म्हणजे वयलो आमचो जॉ आसा पळय, अप्पर जॉ आनी लोवर जॉ, ताजी ग्रोथ जाता. प्लस ताका लागून ती दातांनी स्पेसिंग आसता. ते नवीन आतां पळयात आमी पळयात दुदाचो दात कितलो बारीक आसता आनी पर्मनंट दाताची सायज, फुडलोच दात धरा तुमी, वयलो फुडलोच दात धरा. सो ती सायज थंय कंपेन्सेट जावपाक जाय, ती सायज थंय बसपाक जाय. सो ताका लागून बॉडीचे सगळे मॅकॅनिझम, सगळे मशिनरी एट अ टायम सगळे चालू आसता. जॉ वाडटा, स्पेसिंग क्रिएट जाता आनी त्या टायमार तो स्पॉटार ते दात येता. आनी आमी हांगा न्ही ह्या एजीक, म्हणजे बिटवीन तुमी म्हटलें आतां दात 6 वर्सां पर्यंत दात जर किडूना, भुरग्याची स्मायल बरी दिसता.
ओके 6 ते 12 म्हणजे वर्सां पर्यंत न्ही खुबश्या भुरग्यांची स्मायल बरी दिसना म्हणजे भुरग्यांचे दांत मातशे वयर सकयल ओबड धोबड म्हणजे ओबड धोबड स्मायल उरता थोडे दांत एक दांत व्हड आसता एक दांत बारीक आसता ताका न्ही आमी अगली डकलिंग स्टेज म्हणटा ओके म्हणजे ती जशे सगळे दुधाचे दांत पडून सगळे पर्मनंट दांत जेन्ना येता आनी वयले सुळे दांत येता तेन्ना ती न्ही कंपेन्सेट जाता ओके आणि बाय चान्स जर कंपेन्सेट जावूच ना जाल्यार मागीर ब्रेसीस ऑर्थोडॉन्टिस्ट मागीर तांचो रोल तातूंत येता पण हातून सुद्दां जर एवरी 6 मंथ्स जर पेशंट पयलींच्यान जर फॉलोअपाक येता हे काही जे खूब चड म्हणजे ताका आमी ऑक्लुजन म्हणटा म्हणजे दांत कशे अरेंजमेंट दांतांचो अरेंजमेंट कसो आसता जबड्यांनी ताका आमी ऑक्लुजन म्हणटा ते जर सामकेच मिसमॅच जाता जाल्यार तेमी पयलींच्यानूच इंटरवीन करपाक शकता जशे दांत म्हणजे जबड्याची ग्रोथ दांतांचो हे पयलींच्यानूच आमी कंट्रोल करपाक शकता जाता तितले आमच्या हातान आसा तितले ताका लागून परत फॉलोअप इम्पॉर्टंट पण आसा सदांच दोतोर म्हणजे आमी वचप टाळटा पळय चडशे की चड करून म्हाका तरी दिसता 60% तरी लोक वचना आसतले दांत दुखल्यारूच वता पूण मागीर ते हाल्ले वांकडे तिकडे आयले जाल्यार मागीर तांकां पर्याय नासता न्ही पूण ते आतां सरी घालुया म्हणटा आमच्या दांतान सारके करुया म्हणटा कित्याक तांचो फेसूच वेगळो जाल्लो आसता त्या दांताचो सर ते दांताक आमी सरी घालून सारके ते म्हणजे कितल्या वयाचेर करप आनी ते कशा प्रकारे जावं शकता आनी कितलो टायम लागता ओके आमी आयडियली केन्ना म्हणटा जेन्ना सगळे दुधाचे दांत पडून पर्मनंट दांत सगळे येता म्हणजे जो पण 12 आफ्टर 12 इयर्स ऑफ एज इज द रायट टायम फॉर ब्रेसीस पूण ताज्या पयलीं तुमकां म्हटलें तशें जॉ कसो ग्रो जाता ताज्या पयलीं खुबशे आमी इंटरवीन करपाक शकता ते सगळे डायरेक्ट फायनल ब्रेसीस वचचे पयलीं म्हणजे तातूंत टायम ट्रिटमेंटाचो टायम बीन खूब कमी जावपाक शकता ओके बट तातूंत म्हटलें तशें आनी तुमी म्हटलें की 60% लोक हांव भुरग्यांकूय म्हणटा व्हडले म्हणटा 60% मे बी 70% 80%य आसपाक शकता जे डेंटिस्टा कडेन येना खूब जाले म्हणटकीरच येता तातूंत फर्स्ट म्हणजे एक तांकां तो भंय आसता ओके भंय आपल्याक दुखपाचें आसा काय म्हणून कित्याक खंय तरी आयकल्लें आसता कोणाचो तरी एक्सपिरियन्स आयकल्लो आसता ल्हानपणा पासून आयकत आयिल्लें आसता तो एक हे मागीर दुसरें मातसो दांत दुखता न्ही जातलें सारकें सो आमी गोश्टी फॉर ग्रांटेड घेता दांतांक तितलेंच इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय की दांत आमच्या बॉडीचोच पार्ट बाकीच्या बॉडी पार्ट्सांक आमी जितलें इम्पॉर्टन्स दिता तितलेंच इम्पॉर्टन्स दांतांकूय जाय दांतूय तितलेंच सारकें कित्याक दांत म्हाका तरी दिसता की आमी जे पोटान आमी खाता पळय अन्न ते दांत इतलो इम्पॉर्टंट की जर ते आमचे कडेन दांतूच सारके ना आमचें चावपूच सारकें ना आनी आमी जर चावना अन्न जाल्यार ते पोटान वचून जर डायजेस्ट जायना मागीर फुडें फुडें प्रॉब्लेम आनी वाडूंक शकता आनी हांगा चावपाचेंच इम्पॉर्टंट ना फर्स्ट थिंग जाली स्मायल हाव वी प्रेजेंट आवरसेल्फ म्हणजे आमचो ते कॉन्फिडन्स भुरग्याचो म्हणजे आमकां न कळत आमकां कळ सुद्दां ना ओके ती इतली स्मायल किंवा तुमच्या दांतांचो अरेंजमेंट दांत कशें आसा इवन दांतांचो कलर म्हणजे थोडे पर्टिक्युलर आसता खूब डायरेक्टली इनडायरेक्टली हाजो खूब बाकीचे सगळे ग्रोथ एंड डेव्हलपमेंटाचेर दांत तुमचे कशें आसा कित्याक फर्स्ट थिंग तुमी पळयता एक स्मायल मागीर प्लस तुमी म्हटलें तशें खाता चावता ताजेर म्हणजे जो पर्यंत तुमी सारके तुमचे दांत चावतले खातले तो पर्यंत तुमचें हेल्थूय बरें उरतलें आतां फॉर एक्झाम्पल 50-60 वर्सां मेरेन तुमचे दांत गेले लूज जाले किंवा कॅविटीज जाले तुमकां अर्दे दांत ना कित्याक देवान दांतूच अशें डिझायन केल्या तो आतां भायलो इनेमल लेयर जो आसा पळय आमचो दांताचो तो इट्स द स्ट्रॉंगेस्ट पार्ट ऑफ द बॉडी बोना पेक्षा स्ट्रॉंग प्रोवायडेड इट इज हेल्दी म्हणजे तो आमी 100 वर्सां 120 वर्सां जगतले आनी तितले पर्यंत त्या दांतांची तुमकां साथ मेळपाक जाय ह्या प्रमाणे एक्चुली दांत आमचे डिझायन केल्ले आसा आनी पयलीं अशेंच खाणूय तशें आशिल्लें आतां हे एनवायरमेंट हे काही गोश्टी आमच्या कंट्रोलान ना पूण आतां पयलीं जितल्या लोकांक केअर घेवपाची गरज आशिल्ली आतां ताच्या कितल्याशाच पटीन चड कॉन्शियसली केअर घेवपाची गरज आसा रायट फ्रॉम ब्रशींग टू फॉलोअप टू आमी कितें खाता ताजेर कित्याक आतां सगळें प्रोसेस्ड अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड दांतांक चड चावपाची गरजूच पडना सो दांतांक जो नॅचरली सेल्फ क्लेन्सिंग मेकॅनिझम किंवा दांतांचे सगळे मसल्स फेस तांकां चड इतलो एक्सरसायजूच नॅचरली जायना पयलीं आमी लाडू बिडू खाताले तितलो एक्सरसायज जातालो आनी आतां लाडू आतां नूडल्स आनी आतां जर भुरग्यांक लाडू सपोज दिलो भुरग्यांक तो कसो खावप तो पयलीं कळचो ना हांव म्हाज्या घरांतल्याच हाजे वयल्यान तुमकां सांगता प्लस तो एक
एक तर तांचे ते सगळें सॉफ्ट सॉफ्ट खावन तांकां इतलें हें जालें म्हणजे ते विसरल्या घट खावप कशें फील जाता हो टेक्स्चर विसरल्या. कळ्ळें. आतां सुद्दां आमी इतलें सगळें प्युरी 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 भुरग्यांक सगळें ओके ते एक वर्स 1.5 वर्स जाल्यार पयलीं भुरगो लायक सगळीं म्हणटाले हां आमी हें खातालीं तुमी आतां कितें घेवन बसल्या बारीक बारीक कितें घेवन बसल्या. सो ह्यो काही गोश्टी ज्यो बारीकश्यो गोश्टी अश्यो आमकां दिसता ह्यो आमी इग्नोर करता बट ह्योच सामक्यो इम्पॉर्टंट आसता डे टू डे लायफांतल्यो. दोतोर तुमी जायते प्रश्न आमचे आशिल्ले मनान ते क्लियर केल्ले आसा आनी तुमी तुमचे तितून आयिल्ले अनुभव आनी खरें जिवंत उदाहरण म्हणजे आजकालच्या जिवनान कशें आसता दांतांचें आनी आमची स्मायल आमचे दांत आमकां कितले इम्पॉर्टंट हें सांगलें. तरी आसतना म्हाका हे निमणे कडेन तुमकां विचारीन दिसता की काही गोल्डन रूल जे तुमी सांगूंक सोदता परत एकदां आमच्या दर्शकां खातीर तर सांगशात. ओके. फर्स्ट रूल आमी जशें भुरग्यांचो एक वॅक्सिनेशन शेड्यूल जसो फॉलो करतात लायक ओके त्या डेटीक ते वचून डोस घालपाक जाय तसो प्रत्येक पेरंटान आपल्या डायरेचेर किंवा आपल्या अपॉयंटमेंट बुकाचेर किंवा भुरग्याच्या रिकॉर्डाचेर न्ही ती एवरी 6 म्हयन्यांनी डेंटिस्टा कडेन वचपाची डेट नोट डावन करपाची. ओके तातूंत तो एक मिस जावचें ना म्हणजे ताकाय इतलेंच इम्पॉर्टन्स आसा वॅक्सिनेशन शेड्युला इतलें डेंटल विजिटाकूय तितलेंच इम्पॉर्टन्स आसा. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार जस्ट दांतांक जस्ट एक स्मायल किंवा फक्त खावपा खातीर जाय ना जाता तितलें खावया ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पळोवपाचें मातशें बदलपाक जाय. दांत इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ आवर बॉडी. तातूंतल्यान इट्स द फावंडेशन हांव म्हणटा इट्स अ फावंडेशन ऑफ आवर बाकीच्या फुडली ग्रोथ डेवलपमेंट कितें जाता ती. आनी एक गोश्ट सांगपाक शकता की जो भंय आसा पळयात ओके डेंटिस्टा कडेन डेंटल ट्रिटमेंट हो पेनफूल न्ही आतां खुबशे एडवान्सीस आयल्या आनी एज अ डेंटिस्ट आमी पेशंटाक जाता तितलो ट्रिटमेंट प्लेजंट आनी कम्फर्टेबल आनी बऱ्या भशेन करून दिवपाचे आमचो सदांच प्रयत्न आसता. सो जस्ट जर तुमकां भंय आसा डेंटल ट्रिटमेंट पेनफूल आसा रूट कनाल पेनफूल अशें हें काडचो पडटा हो जर तुमी भंय मनान घेवन रावल्या तुमी आनीकूय तुमच्या दांतांक डॅमेज करतात. सो दॅट तातूंत तुमचे बाकीचे सगळ्यो गोश्टी हालतल्यो. सो विजीट अ डेंटिस्ट रेगुलरली. ब्रश युअर टीथ ट्वायस अ डे. रातचें ब्रशींग मिस करप ना. फ्लॉसींग आमी तें मिस जालें बट फ्लॉसींग इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. आनी कीप स्मायलिंग. येस सगळ्यांक Thank you. इम्पॉर्टंट सांगलें. थँक्यू दोतोर तुमी आमच्या स्टुडिओन आयली. डॉक्टर स्नेहल नाईक डेंटिस्ट तुमी आसली. तुमी म्हाका दिसता काही आमचे प्रश्न उरले जाल्यार एक लास्ट तुमी तुमचो एड्रेस सांगचो जेणे करून कोण आयकुपी आसा जे तुमकां तुमचे मेरेन पावतले. ओके म्हाजें क्लिनीक म्हाड्डोळा पोलीस स्टेशनाच्या जस्ट फुडें म्हणजे आमचो जो म्हाड्डोळा फेमस म्हाड्डोळचो फुटबॉल ग्रावंड आसा ताच्या एक्झॅक्टली ऑपोजीट. क्लिनिकाचें नांव आसा स्नेहल्स डेंटल क्लिनीक. सो केन्नाय तुमी येवपाक शकता. संडे क्लिनीक बंद आसता. ओके थँक्यू दोतोर. तर देव बरें करूं तुमी आमच्या स्टुडिओंत आयली.